पयले सो तुमकां काळजान तांचे बरें करूं म्हणटा तुमी आयज हांगासर जे आमचे प्रेस कॉन्फरन्साक आयले म्हणून आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हणल्यार आमी गोवा खादी आनी विलेज इंडस्ट्रियल बोर्ड आनी एक एग्जिबिशन दवरलां आमचे ऑगस्ट 12, 13 आनी 14 आनी हे एग्जिबिशनाक आमचे खादी जे प्रोडक्ट आसा जावं विलेज इंडस्ट्रीचे प्रोडक्ट आसा हे आमी त्या दिसाक आमने डिस्प्ले करतले आनी दवरतले जे आमचे प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया आनी आमकां 28 जुलय 2024 जेन्ना मन की बात ते दिसाक आमकां लोकांक सगळे रिक्वेस्ट केलो अपील केलो की 15 ऑगस्टाक आमी सगळे खादी जे क्लोथ आसा ड्रेस आसा हें घालचें म्हणून आमकां एक प्रायम मिनिस्टरान आमच्या अपील केलो आनी ताका लागून आमकांय दिसलें आमचे बोर्डाकूय दिसलें आमी एक एग्जिबिशन दवरचें आनी हें आमचें एग्जिबिशन आमचें हांगासर संस्कृती भवन पाटो पेंजीम हांगासर हें दवरलें आसा म्हजो एक रिक्वेस्ट बाकीचे आमचे गोंयच्या लोकांक थंय भाव भयणां की तुमी हे एग्जिबिशन मुद्दम येवचें कित्याक जो प्रोडक्ट जो आमचो खादीचो प्रोडक्ट कितें आसा कित्याक तुमी फॅमिलीकूय तुमचे भुरग्यांकूय भुरग्यांक हाडचें कित्याक हो प्रोडक्ट पळोवपाक आमी हो प्रोडक्ट आमी एक्चुली सांगपाचो खादीचो म्हणल्यार आमी सगळे आमच्या भाव भयणांनी हो घालपाक जाय आनीक हो हे हितून आमचो जो प्रोडक्ट आसतलो जो प्रोडक्ट जावं आमचो कॉटन खादी आसतलो सिल्क खादी आसतलो पॉलिस्टर खादी आसतलो मुसलीन आसतलो मागीर खादी गावमेंट आसतलो मागीर लेडीज जेंट्स गावमेंट आसतलो टावल खादी आसतलो लुंगी आसतली मागीर बेडशीट आसतले मागीर आगनपत्रम आसतले तशेंच नॅशनल फ्लॅग जे कार फ्लॅग आसतलो मागीर टेबल फ्लॅग आसतले फ्लॅग ऑफ वेरियस सायज मागीर तेज्या उपरांत आमगे विलेज इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट जो आसा सोप आसतलो मागीर शॅम्पू आसतलो फेस वॉश आसतलो मागीर शवर जॅल आसतलो हनी आसतलो मागीर आमला कँडी आसतलो अगरबत्ती आसतली डायबेटीक मेडिसीन आसतले मागीर ऑनियन ऑयल आसतली हर्बल फेस वॉश आसतलो मागीर मुल्टन मिंटी फेस वॉश आसतलो अशे आमचे प्रोडक्ट आमी डिस्प्ले केल्ले आसतले एग्जिबिशनाक आसतले म्हजो एक आनी ताका आमी एक डिस्कावंटूय दवरला एज ए खादी प्रोडक्ट जो आसा तो डिस्कावंट आमचो 20% आसतलो तसोच आमचे विलेज इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट जो आसतलो 10% डिस्कावंट आसतलो हे सगळे लोकांनी तुमी हांगासर येवचे आनी आमच्या जे खादीचो जो प्रोडक्ट जो आसा मुद्दम तुमी पळोवचो कित्याक आमी हो जाली 12 वर्सां जाली आमी हो ते 12 वर्सां उपरांत हो आतां आमी एक एग्जिबिशन दवरलेलो आसा तुमी हांव समजता तुमी सगळीं हे प्रोडक्ट घेवपाक येतली म्हणून मुद्दम म्हणल्यार 15 ऑगस्टाक 15 ऑगस्ट इंडिपेंडन्स डे ह्या दिसाक सगळ्यांनी खादी यूज करचो ही अपील जो आसा आमच्या माननीय प्रायम मिनिस्टरान केल्या ते हेणे आमी सुरवात केल्या आनी हेजे फुडें आमी ऑक्टोबर नोव्हेंबर म्हयन्याक तालुका वायज पासून एक खादी एग्जिबिशन कम सेल आमी घडोवन हाडपाचे आमचे विचार आसा एग्जिबिशन कितले दीस आसतलें आमचे एग्जिबिशन 12 तारीख 13 ऑगस्ट आनी 14 ऑगस्ट म्हणजे सोमार मंगळार बुधवार सकाळी 10 ते सांजचे 7 पर्यंत पणजे सेंट्रल लायब्ररी संस्कृती भवन जे आसा पाट्यार तेजे मेन एरियांक आसतले आनी हे सगळे खादीचो कपडो जो तुमी घेवन तुमकां जाय तशे शर्ट पॅन्ट सगळे शिवपाक जाता तोय कपडे आमी अवेलेबल करून दितले खादी गार्मेंट म्हणजे रेडीमेड गार्मेंट्सूय आसा टॉवेल्स आसा बेडशीट आसा सो जे कितें खादीचे प्रोडक्ट आमच्या देशांक जाता तितले आमी हिंगा अवेलेबल करतले आनी फुडें फुडल्या म्हयन्यांनी मागीर तालुका लेवलूय बी आमी ही एग्जिबिशन कम जेणे करून जे खादी आमचे व्युवर आसात तांकां सपोर्ट करपा खातीर ही एग्जिबिशन कम सेल आसतली कारण ही इंडस्ट्री ही आमची पयली सगळ्यांत ओल्डस्ट इंडस्ट्री आनी हो खादीचो कपडो इज म्हणलो जाता की एक हेल्थी कपडो घातल्यार हेल्थ बरें उरता पूण ही आतां इंडस्ट्री तांकां प्रमोट करतलो जाल्यार आमकां सगळ्या लोकांचो सपोर्ट जाय आनी हो खादी ओरिजिनल कपडो आमी तुमकां हाडून तुमकां रेडी हाडून दितले आनी फुडें जर सपोर्ट आमकां बस मेळ्ळो जाल्यार आमी विलेज लेवल पासून स्कुलांनी पासून प्रमोट खादी करपाक आमची एक उमेद आसा आमी कितें आसता आमी जे अवेरनस कितें जाय न्हू आमी गांवांनी वचोन करता आमी लास्ट टायम आमी एक रिक्वेस्ट केल्लो
पंचायत लेवलाचेर रिक्वेस्ट केली. इन केस तर आमकां खादी लेवलाचेर तुमकां कितें स्कीम कितें जाय त्यो तुमकां गांवांत पावोवपाक जाय जाल्यार आमी आजून पासून आमी अशें सरपंचाक एक अपील करता वा तुमी आमकां कॉन्टेक्ट जावचे. जेन्ना तुमकां कितें जाय लोकांक जावं विलेजान येवन तुमकां एक्सप्लेन करपाक जाय जाल्यार मागीर खंयच्या टायमार येवन आमी एक्सप्लेन करपाक जाय त्यो स्कीम कितें आसा तें आमकां लोकां नदरेक हाडपाक शकता. हांव मागता आमचे सगळे जे सरपंच बी आसा ताणें म्युन्सिपालिटीक देखून आसा जाल्यार आमी येवन आमी सांगता आमचो स्टाफ आमी येवन आमी एक मिटींग घेवन आमी लोकांक एक्सप्लेन करपाक जाता बाबा कितें कितें आमचे खादी लेवलाचेर आमी लोकांक स्कीम दिवपाक शकतात ती. तुमकां दिसता की खादी डिपार्टमेंट निग्लेक्टेड डिपार्टमेंट अशें जालें? ना तशें निग्लेक्टेड अशें म्हणून सांगना. कितें एज अ प्रोसेस आमी कितें आमच्या लोकांक कितें जाता ते भाशेन आमच्या लेवलाचेर आमी खादी बोर्डाचेर आमी लोकांक पावयता. आनी म्हजो एक आमी युथाक एक उलो आसा पळय कितें आसता सगल्याक आमचे जे जॉब मेवतले अशें म्हण रावपाक जायना. आपले स्वतार तर कितें काम हें करता स्कीम जी आसा ती आमी तर काम करपाक सोदता जाल्यार म्हाका दिसता आमचे यूथ हे आपले म्हणजे आपल्या पांयार उबो रावन तो बिझनस सोडून वा आपण एक बिझनस करपाक शकता.